कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव असली जाऊं तचे पोवित ना असली जाऊं तचे पोवित ना कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण बोलू दिला सौम्या तर बाहुल्या जाऊं कमचे करण मोगचनो कार्मेल किरण नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आज आमी बायबलांत आमकां विविध तरांची मागणी वाचूंक मेळटात. ही मागणी देवा आनी प्रवाद्या मदलो संबंद कसलो जावन आसुल्लो म्हणून आमकां कळीत करतात. सबार पटी प्रवाद्या आनी देवा मदें आतलो संबंद बापूय आनी पुता मदल्यांतल्या संबंदाक सरी जावन आसुल्लो. थोडे पटी तांच्या मदलो संबंद पती आनी पतिने मदलो संबंद जावन आसुल्लो. तिसऱ्यान तो संबंद इश्टा मदें आसल्या संबंदाक सरी जावन आसुल्लो. आनी ह्या मागण्याच्या संबंदांत आमी पळयतां विश्वासपण मोग आनी त्याग असली थोडी मागणी पद्या सोल्ल्याता उणो आनी तशेंच नव्या सोल्ल्याता उणो आमी खाण घेवन ताचेर आमी नियाळ करया. पयल्यान पयलें आमी खाण घेवया देवा आनी आब्रहा मदलो संबंद. तुमी जाणात आब्रहाम तीन धर्मांचो तो भावार्थाचो बापूय. इज्रायल जनांग असो क्रिस्तांवांचो तशेंच मुस्लिमांचो भावार्थाचो बापूय म्हणून ताका आमी स्विकारसिता. कित्याक म्हळ्यार भावार्थाक लागून देवान ताका आपणासो केलो आनी ताका बसयलें की तुजें जनांग हांव मोळबा वयल्या नेकेत्रा बरी आनी रेवे वयल्या त्या दर्या वयल्या त्या रेबे बरी हांव सदी संतत वाडयतलो म्हणून ताणें सांगिल्लें. आनी आयच्या ह्या एपिसोडांत आमी पळयता आब्रहाम आनी देवा मदें असो संबंद. आब्रहाम देवा कितलो लागसिलो जावन आसलो की कशें आमी मार्केटी वचून मासली मोलायता तशें आब्रहाम देवा लागीं बार्गेन करता. सोदोम आनी गोमराच्या लोकांक पासून तो बार्गेन या मोलावणी या सुबेज करता. देवान आब्रहामाक सोदोम आनी गोमराच्या नासा विशीं कळीत केल्लें. कित्याक म्हळ्यार सोदोम आनी गोमराचो लोक इतलो वायट सालीसो जावन आशिल्लो. पूण आब्रहाम तांत आशिल्ल्या बोऱ्या लोकांची बिरमोद पावता आनी देवा लागीं ह्या लोकां खातीर पुणी शेर नास करिना न्हेजय म्हणून परातून मागता. ह्या आब्रहामाच्या मागण्यांत आमी पळयता कितलो विश्वासपण माया मोग देवा लागीं तो आसुल्लो. आब्रहाम कोण देव कोण? आब्रा देव जावन आसा सर सृश्टीचो रसदार आनी आब्रहाम जावन आसा हे किरकोळ रसना. जाल्यारय आब्रहाम जाण आसुल्लो देव तसो इतलो मोग करतलो की आनी आब्रहामाक देवा थंय इतलो विश्वास आसुल्लो की इतलो तांचो मोगाचो संबंद आसुल्लो की तो देवा लागीं वाद विवाद जाल्यार करता. हातूंत आमकां समजता तांचे मदें कितलो लागसिल्लो संबंद आसुल्लो म्हणून. ह्या मागण्याच्या विशयांत आमी आयकुया.
उत्पत्ति ग्रंथ अठरावो अध्याय वीसनी तीन तावन तीसनी तीन ओलो आब्रहाम सर्वेश्वर मुखार थंयसु बरवलो आनी ससीन वसोन विचारी लागलो देवा लागीं विचारी लागलो खोट्या संगाता नितिवंचो सोय तूं नाश करताय गी चिंतया ह्या शहरांत पन्नास नितिवंत मनीस आसात तर त्या शहराचो तूं नाश करताय गी खोट्या संगाता बोऱ्यांकी नाश करताय गी अशें किदिंगस करिनाका सर्वेश्वरा पळया कितल्या बऱ्या तरान तो सर्वेश्वरागेर विचारता आनी सर्वेश्वर ताका जाप दिता सोदोम आनी गोमोरा शहरांत पन्नास नितिवंत मनीस म्हाका मेळटी जाल्यार तांचे खातीर हांव हें शहर वाटयतलो म्हळ्यार नाश करचो ना आब्रामा कळटा की पन्नास नांत तो परत्यान देवा लागीं विचारता हांव धूळ आनी गोबर सर्वेस्परा जाल्यारय तुजे लागीं उलोवंक हांव धेर घेतां चिंतया त्या शहरांत साळ दिसांनी पांच बरे मनीस आसात तर तूं नाश करताय गी सुरेस्पोरागार जायना बगार तो आब्रामा म्हणटा साळ दिसांनी पांच आसल्यारय हांव नाश करिना ताका परत्यान गमता की साळ दिसांनी पांच नांत त्या उपरांत तो साळ दिसांक येता तिसांक घेता वीसांक येता निमाणे आब्रामा कळी जाता की सगळ्या त्या सोदोम आनी शहरा गोमोरा शहरांत धा नितिवंत मनीस नातिल्ले आनी इतलें बार्गेन कर्ण त्या उपरांत ते नितिवंत मनीस नांस नातिल्लें पळोवन आब्रहाम थंय तावन देवा त्या मुखार समृद्ध तावन तो पाटी वेता हांगा आमी पळयता न्हू दोन संगत्यो एक हातूंत देव आनी आब्रा मदलो लक्षिलो संबंद आमी पळयता दुसरें ह्या मागण्यांत आब्रहामाक आपल्या पेल्यासो म्हळ्यार सोदोम आनी गोमोरासो लोक पातकी जाल्यार तांचे थंय मोग आशिल्लो तांचे थंय ताका दया आशिल्ली तांचे खातीर तो मागता त्या दुस्मना खातीर तो मागता तिसरें ताका आपल्या पुतण्याचो लोत आपलो पुतण्यो तासो ताका मोग आशिल्लो तुमी उत्पत्ती ग्रंथ वाचल्यार तेरा अध्याय सातावन उरली ओळी आब्रहाम कितलो दयाळ मनीस जावन आशिल्लो गी तसो पुतण्यो लोत तितलो सुस्वार्थी मनीस आशिल्लो आब्रहाम आनी लोताच्या गोवळ्या मदें झगडीं जावंक सुरू जालीं आब्रहाम लोटाक म्हणालो आमच्या मदें झगडीं नाकात कित्याक आमी बाबाव सगळो गांव तुज्या मुखार आसा तूं उजव्याक वेताय तर हांव दाव्याक वेतां तूं दाव्याक वेताय तर हांव उजव्याक वेतां लोतान पळयलें तो स्वार्थी जावन आशिल्लो जॉर्दान न्हय आनी ताच्या भोंवतणी पासचुवें थण भोव समृद्धसो जागो आनी ताणें तो विंचलो आनी आब्रहामान कानान शहर तिगे बंजर जागो तो ताणें विंचलो ह्या उपरांत आब्रहामाक लोताचे राग येवंक ना ताणें समृद्धेन आपल्या स्वार्थान समृद्धसो जागो विंचलो जाल्यारय तो नासाच्या स्थितीर कित्याक म्हळ्यार तो सोदोम आनी गोमोरा गेल्लो थंय नासाच्या स्थितीर आसता आसतना तो देवा लागीं मागता लोत आनी ताच्या पुता दुवांक आनी पुतिनेक बचाव करूंक लोत मागता हांगा आमी पळयता आब्रामाचो मोग देवा थंय मात्र न्हय बगार त्या पातक्या सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांचेरय आशिल्लो आनी स्वार्थी आपल्या लोताचेरय आशिल्लो देखून आमचें मागणें आब्रहाम बरीच्या मागण्या बरी जाय जाय आब्रामाचें मागणें निस्वार्थी मागणें जावन आशिल्लें पेल्याच्या मोगाचें मागणें जावन आशिल्लें आनी केद्दां आमी निस्वार्थी तरान आमकां मात्र बरें कर देवा म्हणून मागचें न्हय बगार पयलें आमी पेल्याक बरें करी जाय
बरें करूं मागा जाय. पेल्यांचेर देवा तूं आशिर्वाद दिव म्हूण मागा जाय. तेन्ना पेल्यां खातीर मागल्यार देव आमचें चड आनी चड मागणें आयकता. आब्रामाचें जिवन असो जावन आसा के संकेत. ताणें कितलें पेल्याक बरें केलें तितलें देवान ताका आशिर्वादान देण्यांनी आनी सुख संपत्तेन ताणें भरलें. आनी लोत ताच्या त्या गोमराच्या शहरांत तो आसता आसतना उज्यासो पावस आयलो आनी ताची पतीन मिठासो खांबो जाली. पूण तो ताची सगळी समृद्धी ताणें वगडायली. देखून खरें मागणें निस्वार्थीपणाचें मागणें जावन आसा. एक उदाहरण तुमकां हांव दिता बायबलांत हांव. तुमी जेरुसलेमाक ह्या इज्रायल गांवां गेल्यार थंय दोन दर्या आसात. एक मेल्लो दर्यो आनी एक गलिलेयाचो दर्यो. पयलें तुमकां मेळटा गलिलेयाचो दर्यो. जेजून सरता वाज्यापां त्याच गलिलेयाच्या दर्यान केल्ली. ह्या दर्याचें उदक भोव गोड उदक. सबार लोक तें पियेता. तांतूं सगळे न्हातात. थंय त्या उदकांत मस्तू मासली आसा. मासली पागतात. पेद्रून आनी हेरांनी ह्याच दर्यान माकली पाजिल्ली. ह्या दर्याच्या भोंवतणी मस्तू रूख झाडां मस्तू आसात. ह्या दर्यांत जीव आसा. ह्या दर्याच्या भोंवतणी जीव आसा. पूण एक 25 किलोमिटर सकयल येता आसतना थंय आनी एकलो मेल्लो दर्यो द डेड सी म्हणून आसा. ह्या दर्याचें उदक लागिल्लें 840 स्क्वेर मिटर हें व्हडलें थळ्ळें तें. ताका मेल्लो दर्यो म्हणटात. ताचें उदक इतलें मीठ की इतल्या लवणांनी तें भरलां की तांकां तुका उपयोग जायना. कसलीच मन जाता तूं ना जर तर तें उदक तुज्या कुडी भितर इगलें मुस्तो अपायकार. त्या दर्यांत जिवना मासली ना कितेंच ना. उदक पिवंक जायना उपयोग जायना. ताच्या भोंवतणी सगळ्यांनी रेंव रूख झाडां नात. खाली थोडे ट्युरिस्ट बांगले मात आसात. नाल्यार सगळ्यांनी मेल्लें पळोवन आमकां पळोवंक मेळटा. पूण एक अजाप कितें गे म्हळ्यार ह्या दोनी दर्यांक जॉर्दान न्हंयच वळटा. पयलें ती जॉर्दान न्हंय गलिलेच्या दर्याक वळटा. उपरांत थंय धांवन मेल्ल्या दर्याक येता. तरी एक सवाल उपजात तुमकां. तर जॉर्दान न्हंय दोनी ह्या दर्यांक वेता तर कित्याक गलिलेयाचो दर्यो जिवाचो दर्यो जावन आसा आनी तो मेल्लो दर्यो मेल्लो जावन आसा? कित्याक म्हळ्यार गलिलेयाचो दर्यो जॉर्दान न्हंयतावन उदक स्विकारसिता आनी तितल्यांच उदक भायर सोडता. मेल्लो दर्यो जॉर्दान न्हंयतावन पूर्ण उदक स्विकारसिता. पूण ताच्या भोंवतणी व्हडली व्हडली पर्वत आसल्यान हें उदक भायर वचना. थंय स्विकारसिता आनी आपणाकच दवरता. तुमी पळयल्यार तुमच्याच हळ्ळ्यांत वाळचें उदक आमकां पियेव येत. तांतूं आमकां न्हावयेत उस्तरूंक बळयेत. बरें उदक गोड उदक जावन आसा नितळ उदक जावन आसा. पूण एका तोडांत संग्रह जाल्लें उदक तें मेळ्ळें जावन आसा. तांतूं शेण आनी पुरा क्रिमी किटां पुरो आसात. तशेंच आमचें जिवन मोगाचें न्हू. जर तर स्वार्थ तरान आमी आमकां मेळिल्लें पुरो आमी जगोवन भितर दवरल्यार तेन्ना आमी त्या मेल्ल्या दर्या बरी जाता. केद्दां आब्रहा बरी आमी आपणाचें चिंतिनासतना पेल्याचें चिंतता तेन्ना आमी त्या गलिलेयाच्या दर्या बरी जाता. देवाचे आशिर्वाद चड आनी चड आमकां मेळटा. देखून मागणें म्हळ्यार निस्वार्थी मागणें. मागणें म्हळ्यार पेल्याक आमी बरें करचें मागणें.
कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा आमचो बाप आनी आमी सर्व देवाची भुरगीं जावन आसतना आमी जर तर पेल्याक मागल्यार देवाक तें चड मान वता. कित्याक म्हळ्यार कशें हांव देवाचो भुरगो जावन आसा तशें तेंय देवाचें भुरगें जावन आसा. आनी अशें देवाचें भुरगें जावन आशिल्ल्यान ताचे खातीर मागल्यार आमी देवाक चड मान वतांव आनी देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटा आनी आमचें मागणें खरो संबंद देवा लागीं आनी आमच्या पेल्या लागीं दवरता. मुंदरून आमी पळया मोयजेचें मागणें. मोयजेचें मागणें लोकां थंय मोयजेचो मोग आनी ताचे खातीर मागणें कशें आब्रहामान लोकां खातीर हेरां खातीर मागिल्लें तशेंच मोयजेचें मागणें निश्वार्थी मागणें जावन आशिल्लें. कित्याक म्हळ्यार ताचो संबंद देवा लागीं वर्तो जावन आशिल्लो. निर्गमन ग्रंथांत 30:2-7-14 हांगा आमी पळयता खरें मागणें आपणा खातीर न्हय बगार पेल्या खातीर तें निश्वार्थी मागणें. आनी हाचें बॅकग्रावंड जावन आसा मोयजे सिनाई दोंगरा तावन सकयल येनातिल्लें पळोवन लोक आरोणा संगी मेळोवन भांगराचें वासरूंक करतात आनी ताका आराधन बली भेटयतात आनी म्हणटात हो तुजो देव हो इज्रायला तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. तेन्ना सर्वेस्वराक राग येता आनी मोयजेक तो म्हणटा ही पर्जा कितल्या धरून काळजाची म्हजो क्रोध खंडीत ताचे विरोध पेडतलो आनी तांकां ग्रासितलो पूण तुका हांव एक व्हड मान राष्ट्र करतलो. आमी जाल्ल्या जाल्यार संतोशान आमी ओपते आसतले हांव देवा तांकां नास कर आनी म्हजे तावन एक व्हडलें जनांग उपजय आनी उपरांत म्हजें नांव शाश्वत उरतलें सगळ्या इज्रायल कुळयेचो बाप म्हणून म्हाका तें मानतले म्हणून आमी चिंते आसतले हांव. पूण मोयजे तशें चिंतिना. मोयजे तशें चिंतिना आपणा विशीं चिंतिना आपल्या लोकांचे विशयंत तो चिंता तांच्या ज्ञानार्पणा विशीं ताका बिरमोद तो पावता आनी सुरेश्वर लागीं मागता 30:2-13 सर्वेस्परा तुज्या व्हड शक्तयेन बोळवंत आतां तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या ते पर्जेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय. दोंगरा वयर तांचो संवार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वी वयली काडून तांचे मिसांव तांचे निसांतन करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडली अशें इजिप्तकारांक सांगूंक तूं कित्याक तुवें कित्याक सोदचें. तुज्या सेवकाचो आब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घालपास बसयलाय आकाशाच्या नखेत्रां बरी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो सगळो देश तुमच्या संततीक हांव दितलो आनी सदांकाल हांव ताचें दाय जातलो. देखून सर्वेस्परा हांव तुजे लागीं मागतां की तांचेर ही केस्त तूं हाडी नाका. तांचे खातीर जाल्यार हांव मरोवंक तयार आसा पूण ह्या संततेक तांकां बक्षी ताणें केल्लें पाताक तूं बक्षी आनी तांकां तुवें येवजिल्ली केस्त धाडी नाका. आनी देव सर्वेस्परान आपलें मन बदलिल्लें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती केस्त धाडली ना. मंगळशान हो निश्वार्थी मोग म्हळ्यार हो निश्वार्थी मोग म्हळ्यार हो कशें त्या मोयजेन आपणाचें सगळें जीवन त्या लोकां खातीर भेटयलें. तांणी देवाक आनी आपणाक विरोध आसल्यारय ताणें देवान तांकां निसांतान करता म्हणून ताणें निर्धार घेतल्यारय मोयजे तांचे खातीर परातता आनी तांकां नाश करिना ये म्हणून तो सांगता. खरें मागणें जावन आसा पेल्या खातीर बरें मागचें मागणें. पेल्याक वायट मागचें मागणें केदींगच खरें मागणें न्हय.
थोड्यांनी इगर्जेक येवन हेरां विशयांक हेरांक वायट मागचें जावन आसा. मोगाचें हें आमी किदेंच करूं नजो, हें खरें मागणें न्हय. संताच्या जिवनाक तुमी पळोवया, सक्कळ संतांनी आपणा खातीर न्हय हेरां खातीर मागलें. सबार पोटी तांची भलायकी बिड्डल्यारी हेरांच्या भलायकी खातीर ताणें मागलें. अजापांक कर्ण हेरांची भलायकी ताणें दिशी केली. जेजूचें ल्हानपूल सांतेरेस कितल्या जाणां पातक्या खातीर मागोण ती पात्रोणांची मिशनरीची पात्रोण जावन पावली. सान फ्रांसिस आसीस सक्कळ रस्त्यां खातीर तो मागता. सां ऑस्कर रोमेरो एल साल्वादोरचो आर्चबिस्पो सद्दां सकाळीं उठोवन चार तावन सो पर्यंत पवित्र सक्रामेंता मुखार दिंबी घालन सगळ्या एल साल्वादोरच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर दुबळ्या लोकां खातीर मागता. सान फ्रांसिस आसीस गांवांत ताणें गावूंक गेलो, ताणें मागणें केलें आनी कितल्या लोकांक ताणें कन्वर्टर केलें. तर मोगाचे न्हू आमचें मागणें केदाळय पेल्याच्या बोरेपणा खातीर आमी मागचें जाय जाय. कित्याक म्हळ्यार एका पंगडांत जर तर 80 जन आसले, मागण्याच्या पंगडांत 80 जन आसले आनी हांवें मुजेत खातीर मागलें तेन्ना हांवें मुजेत खातीर मागचें जावन आसा. पूण हरी एकल्यांनी आनी एकल्या खातीर मागल्यार तेन्ना 80 एकल्याक 80 जन मागतात, ताकाय 80 जन मागतात. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो आनी एकल्या खातीर मागता. अशें पेल्या खातीर मागिल्लें मागणें चड आनी चड फळादीक जाता. तर मोयजे तावन आमी शिकया. मोयजेन आपणा खातीर मागोंक ना, पेल्या खातीर मागलें, निस्वार्थ तरान मागलें आनी हें मागणें देवाक चड आनी चड मानवलें आनी देवा मुखार मोयजे चड आनी चड आशिर्वादीत जालो. जेजू बालका वंदन तुका, बेसावांचे गाल वळय कुरपेज, वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. बेसावांचे गाल वळय कुरपेज.